नमस्कार। आज आम्ही फोंडा निवडणुकीच्या दरम्यान भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते एक दिलान एकजुटीन फोंडा मतदारसंघाचेर लक्ष केंद्रित केल्ले आसा। आमचे सगळे सकयलसून वयर म्हणजे आमचे मंत्री आसतले, आमदार आसतले, आमचे जे मंडळ अध्यक्ष आसतले, विविध मतदारसंघातले कॉन्सन्ट्रेट आयज केल्ले आसा ते फोंडा इलेक्शनाचेर। कारण रितेश एक मनमेळावू कॅन्डिडेट आसा आनीक आमचे आदले मंत्री स्वर्गेस्त रविबाब हांचो सुपुत्र जाले कारणान ज्या रवी नाईक हांकां सगळे पार्टीन भितर एक रिस्पेक्ट आशिल्लो आनी आयज ते आमचे मदीं ना। आनी हे जे टर्म आशिल्ले ते रवी नाईकाचे आशिल्ले आनी आमकां दिसता की तांचे सुपुत्र जे आसा जे तांच्या फाटल्यान तांचो वारस चलयता आनी त्याच बरोबर तांचे बाकीचे जे कॉलेजीन भितर जावं एडमिनिस्ट्रेशना भितर बरो अनुभव आशिल्लो आनी शांत सुस्वाभावी असो आमचो उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचो रितेश। पूर्णपणे आमकां खात्री आसा की आतां ज्या रितीन कॅम्पेन चल्ली आसा आनी ज्या रितीन लोकांचो प्रतिसाद पळयलो जर जायत रितेश बाब आसा ते नक्कीच ह्या हातून भितर ह्या पोलान भितर विजयी जातले आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा। आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सगळे जरी आमकां विजय निश्चित जालो तरी आसतना आमी खंयच कसूर दवरनासतना प्रत्येक मनशाच्या दारांत वचपाचें, वोटराक आपले जो अजेंडा आसा तो सांगपाचो। जरी पिरियड कमी आसलो तरी आसतना आमी तितकेच म्हत्वाची निवडणूक एक दीस आसले किंवा बाकीचे आमी ती प्रत्येक निवडणूक ही आसा ती आमी तितकीच इम्पॉर्टंट मानता।